पत्रकारिता ही निष्पक्ष आसची, ती सत्य प्रमाणित करपी अशी. एकूच सायड तांच्यांनी प्रमाणित केल्या आणि दुसरी बाजू जी आसा ताजें हेच केलें ना. असो केअरफुल विश्लेषण करून ती मागीर तातूंतलें सत्य जें आसा तें फुड्यान हाडप अशा प्रकारचें काम जें आसा ताजो बोध जो आसा तो पत्रकारांक आशिल्ले पत्रकार आसात. आणि एका वटेन मागीर हे म्हणजे पेसिमिस्टीक चित्रूय जें आसा तें आसा. त्यामुळे तें परिष्कृतूय करपाची जबाबदारी जी आसा ती सगळ्या वाचक वर्गाची किंवा व्ह्युअर्स जे आसात ते कशा प्रकारचे कॉन्टेंट पळयता हांचेरूय तांची क्वॉलिटी ठरता न्ही. सो त्यामुळे अशा प्रकारचे एक जागरण कलेक्टिव्ह हे अवेअरनेस जी आसा ती सोसायटीन आसची पडटली. दॅट इज द ओनली वे. आणि तुवें पळयतना पत्रकारिते कडेन ती एक बरे लोक जे कोण जे आसात आणि तांचे ज्ञान जे आसात ते तुज्या माध्यमांतल्यान सगळ्या युवा वर्गापर्यंत पावोवपाचें. आणि हे म्हणजे योग्य दिशा आशिल्ली पत्रकारिता ह्या दृष्टिकोनांतल्यान तुवें पळोवन अशा प्रकारचे कार्य जे आसा ते तुवें फुडें व्हरचें आणि अनेक युवकांनी सुद्धा तुजी देख घेवची अशा प्रकारचे एक हांव मानता.